is the election for Lakshya Paditwaito Kokan Railwayto or Shevatcha Karyakramastal, inauguration and foundation stone. Sripad Bhavan Kokan Railway Khatir improvement of the railway station Kiva and Nature Kupashi, Apple Fundatlan. Such as Sautak Amjit Narin Savikaran. म्हणजे शेडी खातीर असो किंवा प्लॅटफॉर्म इम्प्रुव्हमेंट याचे खातीर असो जवळजवळ 2 कोटीचे वर पैसे दिले आपल्या फंडातल्यान. आणि मागीर नरेंद्र सावयकरान त्याचे फंड सोपलो म्हाका रिक्वेस्ट केलो की काणकोण भागांत अंडर बायपास जाय आणि इमिजिएट त्याका साधारण मागीर दिसता 3 कोटीचे वयर पैसे एक काणकोण भागांचो अंडर बायपास असतलो ती लोकांची गरज अशी थंय माझे फंडांतल्यान दिल्या. ते नरेंद्र सावयकरान या 8 दिसां ते म्हाका सांगलें इमिजिएट हांवें ते लेटर दिले. त्या शिवाय थिवी भागांत सुद्दां थिवीचो इम्प्रुवमेंट जावचो प्लॅटफॉर्म म्हाका थंय पैसे दिले. आनी ह्या हितूंतल्यान एक आमकां थोडोसो आदार मेळटा की लोकांक बेनिफीट जावचो म्हणून आमी हे करतात. आनी ह्या हितूंतल्यान रेल्वेन परिश्रम घेवन आनी कश्ट घेवन बेगिनात बेगीन हे प्रोजेक्ट मार्गाक लायले त्या खातीर तांचे अभिनंदन करतां. आनी असोच मोग आनी असोच तुमचे सहकार्य आमकां आसतले अशें मागता. आनी म्हाजे 2 शब्द सगळ्यांक देव बरें करूं. जे आयज हांगासर फावंडेशन स्टोन उक्तावण सुवाळे वेगवेगळीं कामां आयज आसात. कोकण रेल्वे म्हणटा ती आमची आतां गोंयकारांच्या एका अर्थान एक लायफलायन जाल्ली आसा. आनी ह्या कोकण रेल्वेची जेन्ना गोंयांत सुरवात जाली तेका कश्टांतल्यान एका कठीण परिस्थितींतल्यान कोकण रेल्वेची सुरवात जाली. पूण आयज आमी पळयतात की कोकण रेल्वे कडेन हर एक गोंयकार कशा पद्दतीन जोडलो गेल्लो आसा तो. आनी काणकोण सावन पेडणे मेरेन आनी तेजे उपरांत मागीर तेजी कनेक्टिविटी वाडत चलल्या कोकण रेल्वेची. आनी एक कॉर्पोरेशन आशिल्ल्या कारणान एका बऱ्या पद्दतीचें काम करीत कोकण रेल्वे ही ऑफर करता, सर्विसीस ऑफर करता लोकांक. आनी ताचो चडसो बेनिफीट हो आमकां गोंयकारांक जाता. आमी पळयतात की आज रेल्वेन भोंवप आनी रेल्वे भितर पयलीं कितें जातालें की पयलीं रेल्वेन वता आसतना जाल्यार मागीर तेजे खातीरचे बुकींग कसो करतलो, कितें करतलो हेजे खातीरच्यो खुबश्यो कटकटी जाताल्यो. आतां ही बुकींग सिस्टीम बीन सगळी मोबायला वयल्यान आमी सगळें करपाक शकता. इवन आमचो सीट रिजर्वेशन सुद्दां करपाक शकता. खूब फावटी लोकांचो डिमांड येता आमचे कडेन की आमकां होच सीट जाय, आमकां हेंच जाय तेंच जाय म्हणून. पूण आमचो करता करता खासदारांचो सुद्दां कोटा बीन अशें कांय प्रकरण नासता. कारण इतली ट्रान्सपरंट मोड जो आसा ह्या सगळ्या रिजर्वेशन सिस्टमा भितर हो सगळो कोकण रेल्वेन म्हणा रेल्वेन हाडिल्लो आसा. हांव अभिनंदन करतां कोकण रेल्वेचें की कोकण रेल्वेन खरें म्हणजे अशा पद्दतीन एक गोंयकारा कडेन आनी सगळ्या ह्या वाठारांतल्या लोकां कडेन एक आपलें रिलेशन इस्टाब्लीश केल्लें आसा. आनी आमकां सगळ्यांक भोव अभिमान की आयज मडगांव सारक्या शारा भितर जे आयज अख्ख्या साउथ गोंयचे एक हार्ट जावन आसा त्या मडगांवचे मडगांवा भितर आयज कोकण रेल्वेचे येदे व्हडले खरें म्हणजे एक सेंटर आमचे भितर आसा. आमचो सगळ्यांचीच मागणी आसा की कोकण रेल्वेचे हे मडगांवचे सेंटर जे आसात, बाकी सगळे वाठारांतले तांचे रेल्वे स्टेशन्स आसात हे सदांच अपग्रेड जावचे, ते नवी नवी फेसिलिटीज तातूंत एड जावची की जेका लागून पॅसेंजर जे आसा ते पॅसेंजरांक बऱ्यो फेसिलिटीज मेळपाक शकता. आमचो सरकार नरेंद्र मोदीच्या सरकारान फाटल्या 5 वर्सां भितर रेल्वे इन्फ्रास्ट्रक्चरा भितर ज्या पद्दतीन काम केल्लें आसा तें काम आमी पळयतात की ताचो एक फायदो सगळ्या लोकां मेरेन पावपाक लागिल्लो आसा. आनी हो गोंया खातीर जो आमी फायदो पळयतात सादारणपणान वेगवेगळ्या रेल्वेच्या प्रोग्रामाचेर वेगवेगळ्या रेल्वेचे ते इन्फ्रास्ट्रक्चर रेज करपा खातीरची कामां सुरवात केल्या. तातूंत डबलिंगाचो इशू आसतलो, तातूंत नवे रेल्वेज इंट्रोड्यूस करपाचो इशू आसतलो, आशिल्ल्या रेल्वेक खरें म्हणजे ऑगमेंटेशन करपाचो आसतलो. आनी हे सगळे एक्सपान्शनाचो प्रोग्राम आसतलो. ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो कोकण रेल्वेन केल्ल्यो आसात ह्या आमच्या लोकां खातीर आनी गोंयकारां खातीर आनी सामान्य लोकां खातीर खरें म्हणजे ताचो उपयोग जातलो. आनी हो करून घेवपाची खरें म्हणजे एका अर्थान जर गरज कोणाक आसत जर ते सामान्य मनशाक तेजी सगळ्यांत चड गरज आसा. मडगांवच्यो नगराध्यक्षा सभापती बबिता प्रभुदेसाय, जिल्हा पंचायतीचे सदस्य बाबू उल्हास तुयेकर, कोकण रेल्वेचे रिजनल रेल्वे मॅनेजर श्री बी बी निकम, मिस्टर जॉर्ज, इतर सगळे कोकण रेल्वेचे पदाधिकारी,
प्रेस प्रेसाचे आणि इलेक्ट्रॉनिक मीडियाचे सगळे भाव आणि उपस्थित भावन आणि बहिणीनो खूप खुशी भोगली त्या कार्यक्रमात उपस्थित राहपाक परमेश हो प्रोग्राम कमीत कमी एक दोन वर्षा पहिली जाऊ जाय आशिल्लो जेन्ना लोकसभेचे इलेक्शन निवडणूक झाली आणि टुरिझमाची देशाची सूत्रां मिनिस्टर म्हणून म्हजे कडेन जबाबदारी सोपयली जेन्ना आमी गोंया खातीर कितें करूं शकता असो जेन्ना विचार आयलो तेन्ना सोदता सोदता अशी एक टुरिझमा खातीर आपल्या रेल्वे खातीर म्हणजे ज्यो पॅसेंजरांक जे टुरिस्टांक येतात तांकां जर फेसिलिटी ह्या स्किमीच्या आमी दिवंक शकले अशी तरेची स्कीम आमकां मेळ्ळी आनी लगेच पयल्याच वर्सा पयल्या स म्हयन्यांत ही 25 कोटीची स्कीम आमी घातिल्ली कारण 25 कोटी हो ताजो लास्ट आहे आनी वाडोवंक मेळना म्हाका सगळींच गोंयची स्टेशन घेवंक जाय आशिल्ली ताजो डेवलॉपमेंट आनी इतर सगळ्यो गोश्टी हांच्यो पॅसेंजराच्यो टुरिस्टाच्यो सुविधा तातूंत उत्पन्न करपाक आनी त्यामुळे लगेच म्हाका एक नवें खातें दिलें गेलें टुरिजम सोडपाक म्हणजे सोडचें पडलें परंतु हो प्रपोजल आमी चालूच दवरलो आनी तो इल्लोसो डिले जालो सँक्शन जावपाक परंतु एक दोनूय वर्सां तो दोन वर्सां असोच पेंडींग उरलो आनी मागीर शेवटी गेल्या वर्साक तो सँक्शन जालो त्यामुळे ह्या 25 कोटीच्या ह्या प्रकल्पाक मडगांवचो मोठो वांटो आशिल्लो मडगांवच्या स्टेशनांक खंयची सुविधा उपलब्ध करप लोकां इन्फ्रास्ट्रक्चर आनीक जाय अशें उपलब्ध करपाक लागून ह्या 25 कोटीच्या 14 कोटी रुपया हे मडगांव स्टेशन आनीक फुडले स्टेशना खातीर इल्लोसो जो काही हे जाय आशिल्लो मडगांव टू एमिनिटी दिवं जाय अशें माजोर्डा टू मडगांव हेतून हे धरून हे 14 कोटी रुपया ह्या 25 कोटीच्यान थंय दिले जवळजवळ 2.5 कोटी रुपया आमी करमळी स्टेशनाक अपग्रेड करपाक लागून आनी साधन सुविधा उपलब्ध करपाक लागून ते 2.5 कोटी आनी 8 कोटी हे गोंयचे उत्तर गोव्याचे जे थिवी स्टेशन आहा ह्या थिवी स्टेशना खातीर आमी 8-8.5 कोटी दवरले आनी त्यामुळे हे 25 कोटीच्यान निश्चितपणे येणाऱ्या कालावधीन ज्यो काही गोंयच्या नांवां सारखे गोंयचे स्टेशनां आसचे तातूंत सगळे तरेच्यो एम्युनिटी आसच्यो आनी ह्या खातीर हो निधी आमी टुरिझम मिनिस्ट्रीच्या माध्यमातून रेल्वे दिल्लो आसा म्हाका खुशी भोगता की आज साउथ गोव्याचे आमचे खासदार नरेंद्र बाब सावयकर हे आनी हांव त्याच बरोबर आमचे राज्यसभेचे खासदार विनय तेंडुलकर आमी तिघांनी मेळून त्या कोकण रेल्वेच्या ह्या सगळ्यो ज्यो काही अपुऱ्यो सुविधा आसात तातूंत आमचोय थोडो वांटो उरतो म्हणून आमी सुद्दां फंड अशे पद्दतीन थंय जमा केल्लो आसा रेल्वेक दिल्लो आसा पेडणे आनी त्या म्हणून आमच्या एमपी लेडाचो हे आसा जो फंड आसा Video journalist Abhijit Jadhav from Panjim for HCN.